पाईपलाईन घालपा खातीर दिवचल वाठारांत सगळ्याक रस्ते खणल्यात। दिवचलकारांक धुल्लो खावचो पडटा। ते भायर अपघातय जाल्यात खंय, पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। सध्या दिवचले नवीन पाईपलाईन वॉटर पाईपलाईन घालपाचें काम सध्या चालू आसा आनी सगळेच कडेन सध्या बिचोले खणून दवरलेले आसा। मार्केट तशेंच मेन रोड सगळेच कडेन सध्या जे मेन रोड आसा बिचोले टू अस्नोडा बोर्डे हांगा खुबश्या जाग्यांचेर मोठे मोठे ट्रेंच मारलेले आसा आनी ते सामके धोकादायक अशें जाल्लेले आसा। ते बेगींतल्या बेगीन पुरचे अशी लोकांची सध्या मागणी जायत आसा। हे काम जे आसा वॉटर पाईपलाईन रिप्लेस करपाचें ते काम जावपाकूच जाय आशिल्लें। खुबशीं वर्सां जालीं हे चेंज करूंक नासलें आनी पाईपलाईन नवी येवप ही काळाची गरज आशिल्ली। पण कितें तरी प्लॅनिंग आसपाक जाय काम करतना। तातूंत लोकांची सेफ्टी आसा ती बी डिपार्टमेंटान पळोवपाक जाय, PWD डिपार्टमेंटान। आनी हे जे मेन रोडाक ट्रेंच आसात ते मारलेले आसा ते बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी बंद करपाक जाय। कित्याक आतांच कळ्ळां की खुबशे लोक हांगा जे माती पडल्या रस्त्याचेर तातूंत ते पडले आनी इंजर्डूय जाल्ले। एक मोठो एक्सिडेंट जावच्या पयलीं PWDन हेचेर विचार करून हे जे मेन रोडाक जे व्हडले व्हडले होंडके मारल्या तांच्यांनी ते बेगींतल्या बेगीन पुरपाक जाय। पुराय गोंयांत उदरगतीच्या नांवान बांदकाम चल्लां। कितलेशेच जाणांचे बळी गेल्यात। दिवचले पाईपलाईन घालपाचें काम चालू आसा। काम एका वाटेन चल्लां पूण पुराय दिवचल खणून सोडला। थळाव्यांक धुल्लो खावचो पडटा। खणून दवरिल्ल्यान कितलेशेच अपघात जाल्ल्याचे थळाव्या गॅरेज धन्यान सांगले। गॅरेज म्हजी आसा हांगा, त्या गॅरेजी खातीर म्हाका हेंच्यांनी खणोंक खूब थेयला। हांव म्हणटा की एक काम केलां हेंच्यांनी, बरें केलां। कित्याक पायपलायन ही घालूंकूच जाय। ही घातल्या नंतर सोमते हेंच्यांनी ते बंद करूंक जाय। आतां 4-5 दीस जाले म्हाका गाडी वयर काडपाक गावना, स्वता हांवें हें केलें। कित्याक म्हाका गरज म्हणून म्हाका करचें पडलें। तेंची वांटो तशें सगळ्याक खणोन थेयला तेंच्यांनी। फाल्यां सकाळीं एक्सिडंट जावपाचो संभव आसा। रस्त्यार गुणे येयला हे येयला तर ते दिसा 2 जाण हांगा स्लीप जावन पडलेले आहा। कित्याक स्लीप जावन आमकांच धांवन तांकां उखलचें पडटा आनी स्लीप जाल्लेले आसा हांगा पडला। त्या खातीर तेंच्यांनी तें काम केलां न्हू, ते बेगीनूच मातशें सारकें करपाचें आनी हें पळय रस्त्यार कितें आहा तें सारकें क्लियर करून सोडा। आनी सगळो धुल्लो जाल्लो आसा। धुल्लो सारक्या बिचोले एरियाक ते सगळो धुल्लो आहा। तेन्ना त्या धुल्ल्याचेर ते हें करूंक जाय। आमी इतकेच मागणी करता, हें करता न्हू मातशें खणा आनी रोखडेंच तें क्लीन करा। इल्लें इल्लें करून क्लीन करून फुडें वचा। एकदांच सगळें खणोन एकदांच करूं नाका। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकार।